Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dish. Although the Puramantha's affairs took place on May 19th and over 20 days have passed, why has there been no police complaint filed by the Margao Municipal Council over the missing 17.66 lakh rupees feast fare collection? The Chief Officer Gaurish Shankwalkar, who reported for work on Tuesday, said he was on leave for 2 weeks. He said the LDC has been suspended on Tuesday. They are reconciling the accounts and will file the police complaint in a day or two. Though over 20 days passed, why has no police complaint filed by MMC? Why are both chairperson and chief officer passing the buck? Why was the chief officer missing? How could such a big scam take place under the nose of the chairperson and the chief officer? How could such a big amount be deposited in just one account of the LDC? Chief officer, who reported for work on Tuesday, said he was on leave for 2 weeks. He said the LDC has already been suspended. They are reconciling the accounts and will file the police complaint in a day or two. He said it was 1 day's collection and over 10.5 lakh rupees of the previous day were deposited in the bank. It is the amount which is collected during the feast, Immaculate Feast. One of our employees has, by using his QR code, he has transferred the amount in his account. Okay. This is the modus operandi, prima facie modus operandi, which we have found out. So now what action MMC? We see action immediately. We have suspended him. This is number one. Number two, now we are reconciling our statements. We are trying to identify how much amount which we have collected, how much has been deposited, how much has not been deposited by reconciling the receipts. But it's a huge amount that he has transferred. So you were not aware about this transfers? It is only 1 day amount though. Because prior to that, we have collected 10 lakh rupees. And we have deposited that 10 lakh 50,000 rupees, which was on Saturday. From Monday, the feast started from Sunday. On Sunday, here the amount has been collected. So it is only 1 day amount. Because those people, they arrive only on 1 day, then they put the stalls. Everybody comes here and they pay the amount. It is only 1 day amount. When this matter came to your knowledge? On because Monday. Feast happened very long time. On Monday. I have I was on leave for 2 weeks then, just this Monday. So immediately on Tuesday I have suspended him, and we are verifying how much amount which is there, because we should know the exact amount, and then we will file by today or tomorrow. We will file the FIR. Police complaint. Yeah, no, police. We are in the process of filing the police. Any recovery suit? Recovery, we have to just we are waiting to see whether he is paying, or I don't think he is going to pay. We will see how much amount is there in his provident fund account or other ways of recovery. But now that money is not there in his accounts, the bank account. We are trying to find out. We are trying to take a statement from the bank of his account. हे जे कारस्थान पळयलें जाल्यार रिकवरी जावपाची सामकी मुश्कील आसा. आनी आतां जे सस्पेन्शन म्हणटा, सस्पेन्शन म्हळ्यार कितें? सस्पेन्शन म्हळ्यार पळय सद्या 50% पगार पावतलो, तोच 50% ह्या रिकवरी हातूंत यूज करतले, आनी विदाउट काम नासतना 50% पगार मेळटलो. सो टॅक्स पेयर तेगेलो लोन क्लियर, आय मीन हें जाल्लें आहा, वीस एप्रोप्रिएशन जाल्लें आहा, टॅक्स पेयर तेका 50%आन पडटलो. सगळें जालें म्हणटकीर मागीर उरता 50% ताका मेळटलो. पण हे सिस्टम कितें म्हाका कांय समजना. आमी जेन्ना ताचे कडेन विचारपाक गेले की बाबा कॅश आहा आनी QR कोडाचे आसा, आनी जो टॅक्सेशन हें आसा ATO आसा सांगतालो की कॅश कंपोनंटूय आहा. आनी जेन्ना आमी बेश्टे एक इन्क्वायरी खातीर, एक क्युरियोसिटी खातीर विचारपाक गेले की कॅश कंपोनंट कितलो आनी QR कोड कंपोनंट कितलो, तेन्ना तेका हाडायता तो चीफ ऑफिसर दिना. लोकां मदें तूं कित्याक सिक्रेसी करपाक सोदता? कित्याक एक सामको मोस्ट हे फ्लॉ जाल्लो आहा तो, रिसीट इश्यू केल्लो आहा मार्केट इन्स्पेक्टरान, आनी कॅश घेवन गेला वो LDC योगेश म्हणटा. आतां फाल्यां सपोज म्हणटा तेणें क्लेम केली की कॅश आपण नाच म्हण मगोडे, ओन्ली QR कोड आहा तेच आपण रिफंड करपाक शकता. चीफ ऑफिसरान एक ऑर्डर आसा, तातूंत भितर ताका अपॉइंट केल्लो आसा. इतली मार्केट इन्स्पेक्टर आसा, ATO आसा, आनी हाका कित्याक करपाक जाय आशिल्लो? इतली मार्केट इन्स्पेक्टर आसा आनी हाका कित्याक करपाक जाय आशिल्लें क्लार्काक? एक्झॅक्टली. आनी वयल्यान ते सांगतात तशें करून मोबायलाचेर QR कोड स्कॅन करपाक लायले ताणें ते वेंडरां कडेन. म्हळ्यार इतलें तुमकां येना इलेक्ट्रिसिटी तुमची ओके केलें, कलेक्शन जालें जाल्यार एटलीस्ट नेक्स्ट डे तुमी चॅक करा न्ही हितू आयल्यात काय म्हणून. ATO कडेन तेंच जालें, एवरी डे आफ्टर एंड ऑफ द डे कॅश आवर्स एक लेजर काडटा.
बसांतल्यान कितले पयशे येयला, टॅक्सांतल्यान कितले पयशे येयला, ट्रेड लायसन्स कितले पयशे येयला, आनी तुम्हाला लेजर येता. सो हो लेजरूय पण तुमचो चोपा जाय आसलो न्हू. If the BJP agreed with Archbishop Philip Neri, Cardinal Ferrand, that people should vote for a secular party, if the BJP also agreed with Cardinal Ferrand that people should not take the train to Velankani on polling day and instead should exercise their right to vote, why did the BJP blame the Dharma Gurus and polarization for the defeat of their South Goa candidate? Marvin Godinho said elections are over and now it is a time for peaceful coexistence. As a party, we have to introspect. We cannot blame anyone. आयज जे आमचे अध्यक्षान जे उलोवप केलेले आमी सुद्दां उलोवप केलेले कितें जे आयज साऊथ गोवा भितर पोलरायझेशन जाल्लेले धर्मगुरूचे इंटरफिरन्स जाल्लेले हे आमी आजुनूय तेजेर स्टँड आमचो तोच आसा. खंय तरी आमकां तेंच्यांनी सांगलेलें आसा की चॅलेंज केलेलें आसा की आतां आमचो स्टँड चेंज जातलो. आमचो स्टँड चेंज आमचो स्टील वी मेंटेन द सेम स्टँड. येस हे पोलरायझेशन जाला आनी हेजे प्रूफ आमी कितलेशे तुमकां सांगूंक शकता की हे पोलरायझेशन कशें कशें आमच्या साऊथ गोवा भितर जाल्लेलें आसा. ते आयज आमी पळयता की जे सालसेटीन जे पोलरायज जाला कितें तेजे वाटेन टोटल एक वाटेन वोटींग जाल्लें आसा. ते आमी सगळ्यांनी पळयलेलें आसा आनी स्टील आमचो स्टँड जो आमचो पार्टी अध्यक्षाचो स्टँड आसलेलो येस वी स्टँड बाय दॅट की येस साऊथ गोवा भितर आमचें पोलरायझेशन जाल्लेलें आसा. कित्याक आमी खुबशे पळयता की आमी आयज खंय तरी जातीवादाचेर समाजाचेर केन्ना पॉलिटिक्स करना भारतीय जनता पार्टीन. इलेक्शनाच्या पयलीं आमचो अध्यक्ष एक टॉप चर्चीच्या ऑफिशियलाक मेळपाक गेलो. तेंचे कडेन उलोवप केलें, तेंचे कडेन मिटींग जाली आनी जेन्ना मिटींग काबार जाल्या उपरांत एक फोटो घेवपाक लागून ते उबे रावले जाल्यार तो फोटो घेवपाक सुद्दां दिवना, डिनाय केलो फोटो घेवपाक. हेजे वयरसूनच कळटा तेन्ना जर तुमकां जर मनानसून नासलें जाल्यार तुमी मिटींग तरी कित्याक आपयली आमच्या अध्यक्षा बरोबर आनी फोटो सुद्दां घेवपाक दिवना. हेच्या वयरसून कळटा की कोणें पोलरायझेशन केलें. आमी जेन्ना थोडी गजाली उलयले जाल्यार म्हाका दिसता तेजेर प्रेसाचेर स्टेटमेंट येयलो. आमी केन्नाच कोणाक म्हणूना. हेच्या वयरसून तुमकां कळटा कितलेशे बीजेपी क्लेम्स ऑफ इंटरफिरन्स ऑफ रिलिजियस लिडर्स इन साऊथ गोवा फेल्स बेसलेस प्रिस्ट म्हणून. सगळ्या प्रिस्टांनी आपलो आपलो स्टेटमेंट दिलेलो आसा. कोणाक गिरेडूच गुड पर्सनूय म्हटलेलें आसा. सो जेन्ना आमी इंडिव्हिज्युअली कोणाक हे करूं नासले ब्लेम करूं जाल्यार हांकां खंयचो लागून येयलें हेच्या वचून कळटा येस साऊथ गोवा भितर पोलरायझेशन जाल्लेलें आसा. लॉस्ट जाले आमी अशें म्हणटात. ना म्हाका जाल्यार दिसना ते पाद्रीनी इन्फ्लुयन्स कोण वोटर येयले म्हण. हिंग आमचे साऊथ गोवा जाल्ले ते वोटर्स खूद येयले वोट करपाक. ते भाशेन एकू कम्युनिटीन मारना. थोडे कॅथलिकांनी वोट मारना थिंगा, हिंदूनी मारला, मुस्लिमांनी मारला, सगळे एकठांय जावन इंडिया एअरलायन्साक सपोर्ट केलो. सो तुमी एक कम्युनिटी ब्लेम करपाक हें सारकें ना. कित्याक लोक खूद आयिल्लो हांव जाणा आमची कॉन्स्टिट्युन्सी पासून मॅक्झिमम आमी इंडिया एअरलायन्साक वोट दिलो. 17,251 हो वोट इंडिया एअरलायन्साक पडलो. तो लोक खूद आयिल्लो आनी कोण आमचे सोशल एक्टिविस्ट आहले, सोशल वर्कर आहले, तेमी जायते अवेरनसूय केल्ले, आमी अवेरनस केल्ले, आमी जायत्यो मिटिंगी गेल्ल्यो. सो हें रिलिजियस ते इंटरफियर जालें म्हणून अशें ना. सर आतां ते बीजेपी न्हू क्रिस्टांक ब्लेम करता खबर आहा ते तुमकां कितें चुकीचें कशें दिसना? सारकें कित्याक क्रिस्टन डायरेक्ट ते इनवॉल्व कांय जावंक ना हांव सांगता. सो ते तांकां ब्लेम करप ही चूक जावना. कित्याक वोट जालां ते तुमी चोयलें जाल्यार सगळे हिंदूय आहाय, क्रिस्तांव आहाय, मुस्लिमूय आहाय. सो ते बीजेपीचो साऊथ गोवा सीट गेला सो ते ताका लागून ते हे जाले आमचे तुमचे फ्रस्ट्रेट जाले. सो बीजेपी दोनूय सिटां जिखता म्हूण हें केल्लें. तरी आसा ऑल इंडिया तेमी म्हणलें 400 सिटी जिखता म्हूण. सो बीजेपी तुमी जाणा आसतले एक वुमन कॅन्डिडेट घाल्ली. सो ते कॉन्फिडंट आहले ते जिखतले म्हणून. सो हारले म्हणून ते सायड बॅक लागला. सो ते एकमेकाचेर ते ब्लेम करता. Election time. Elections are now over. There should be peaceful coexistence. We should forget everything. This is not the time to debate that. As a party, we have to introspect. आमी चिंतून आमी पळोवपा जाय
कित्या कारणा लागून आमकां कमी लीड थोडे कडेन मेळ्ळी ती हें आमचें कर्तव्य जावन आसा एका दोश दी तेका दोश दी हें सारकें ना सो हे पार्टीज तुमची प्रेस कॉन्फरन्स बी घेता पळय तुमी सांगतले ते पार्टीक सुद्दां की तुमी आतां तो इशू चड एक्झरेट बी करनाका म्हणून सी आय थिंक देर इज समथींग कॉल्ड इमिडिएट रिएक्शन person feels very strongly about something. Now time has passed. It is time to get back to work for the people of Goa. And we have got back to work for the people of Goa. सर सध्या अनेक नवीन एक नोटिफिकेशन Elections come and go. We all have the same goal to work for the people. Basically, defectors all will be given a VRS by the people of our state. In the past, it has happened. The सगळे BLI and the blame game घालपाक सोदता कोण आतां एक कितें आसता you have to accept the defeat with humility, accept that you have done mistakes, accept that and say that you will try to do better for the people of Goa rather than putting it on a particular religious leader. I condemn this. This is not in the interest of our state and I believe immediately the Chief Minister should issue a statement. Stop spreading communal disharmony करपाक आनी एक पार्टी जरी तुमी प्रयत्न केलो जाल्यार the people of the state will not take this will take it very badly. I strongly condemn the attack, the statements made by a few of the BJP ministers, MLAs and probably Karyakartas. It's very hurtful when we have to listen to such statements made on the heads of our church. आमगे पाद्री भावाचे जे स्टेटमेंट गायलाय ते जाव तो मोविन म्हणटाय तो मिनिस्टरान जाव तो एक्स मिनिस्टरांनी करंट MLA निलेश कब्रालान जाव तो उडकी मान इस सोंतेश दावन तो संकल्पान जाव तो एक कार्यकर्ता तो तेजें नांव कितें म्हाका खबर ना गिरिराज मुट्टेणे you all have no right to speak on the church and on the priest. You all have to accept the mandate of the people of South Goa. Accept Kurpa Shikai laws. And I urge the Chief Minister of Goa to file an FIR on behalf of the state. Just because they are members of the party of the BJP, that does not mean you let them go. Chief Minister Pramod Sawant has said that suitable action will be taken against the contractor of the smart city on the basis of the provisions in the contract. Meanwhile, Panjim MLA Babush Montserrat has pushed the blame of the smart city mess and the constant breach of the deadline onto the smart city managing director. Listen in. स्मार्ट सिटीच्या कामाचे आम्ही ऑलरेडी सगळो डिटेल ऑडिट बिटीट सगळें करीत आसा थोडोसो डिले जाला वेगवेगळी कारणां आसली टायम टू टायम तेजेर रेक्टिफाय करूनय बी तेजेर जी प्रिकॉशन्स आनी मेजर्स घेवपाक जाय ते घेतल्या आनी एक्शनूय घेतल्या तेंचेरूय एक्शन जातली एकदां काम सोंपोनी म्हणून रावला हांव कन्सल्टंटाचेर ऑलरेडी एक्शन जाली ताका काडून उडयलो आमी कॉन्ट्रॅक्टर्स जे आहा पळय न्हू तांच्या कडल्यान सगळें काम कंप्लीट करून घेवपाचें आसलें मदीं थोडेशें कशें आसा काही कामां जी आहा परत त्याच कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान त्याच पयशांनी आमी ती परत करून घेतला खंयसरूच एडिशनल जे आहा ते घेवंक ना कन्सल्टंटाचे तेजेर ऑफिशियली जी रितसर तेज्या एग्रीमेंटा प्रमाणे जी एक्शन घेवपाक मेळटा ती सगळी एक्शन तेजेर घेतली. नाउ what you do, you best you meet the MD of the smart city because last time also with CM we had see listen to me as far as with CM we had inspection. I had inspection after me CM also came and we had a joint inspection. So the time frame basically which has been given is by the MD. That so and so time this thing will become. No, that is the reason what I'm trying to say. You just meet the MD and ask him. He will be able to tell you the. See, we are giving you time frame as per the MD's as the MD gives us the feedback. Misguiding people and MLA, sir. Sorry. MD is misguiding people and MLA. I would not like to make any comment on the MD, but I am just trying to tell you whatever commitment or whatever dates what CM also has given is basically given on the basis of the dates given by the MD. So he is the best person basically who will answer to this. I am not who is to criticize and all, let everyone criticize. I had told you earlier also, we'll meet in 2027. South Goa MP-elect Captain Viriato Fernandez expressed optimism regarding the sufficiency of existing power infrastructure to meet the region's needs, saying that the existing power lines will be enough to cater for the next 25 years.
He even questioned about the progress of exploring alternate energy sources. Furthermore, he stated that willingness to cooperate with the government to prioritize environmental preservation and safeguard the state's interest, moving beyond mere opposition. Listen in. 4 दीस जाले आता आमचो न्यू मिनिस्टर ऑफ स्टेट सांगला लोकांक समजावंक ना तो एक्सप्लेन करूंक ना हांव सिंपल विचारूंक शकता तामनार प्रोजेक्ट जो टेंडर जालो आनी आतां जे काम चालू आसा इज दॅट एज पर दॅट टेंडर काम पळय चालू आसा इज इट एज पर दॅट टेंडर सेकंड सुप्रीम कोर्टान लॉकडावनाच्या टायमार जेन्ना केस गेली सुप्रीम कोर्टान तांकां सांगुल्लें यू टेक एन ऑल्टरनेट रूट विदाउट डॅमेजींग एनीथींग 2014 जुलयान म्हाका दिसता 2014 एक मिटींग जाल्ली सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड कितें आसता पळय तांचो आनी तेन्ना गोवा गव्हर्मेंट वॉज रिप्रेझेंटेड बाय द चीफ इलेक्ट्रिकल ऑफिसर आमचो आनी थंय 8 ऑप्शन दिल्ले You can bring that line through option 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And तातून सांगुल्ले number 6 option पायसा तो घेनाका म्हण. We recommend not to take option number 6 because option number 6 will lead to damage of environment, forest. या सरकारान option 6च घेतलो. Why? जेन्ना तुमकां advise केला घेनाका म्हण जाल्यार तोच कित्याक घेतलो? Over 65,000 trees have been chopped. Yeah, officially, unofficially, कितले मारले खबर ना. It is a tiger corridor. So, असले हे सगळे घेवंक जाय. Existing lines पळय आसा. That is good enough. Existing line, ताजेर सावन तुमी line हाडा न्ही. Enhance it. You will be able to take care. आता ते 10 वर्सांचे म्हणटा आमी सांगता. We are telling you with existing line तर तुमी ती line व्हडली. It will be enough to cater for next 25 years. Residents of Kurti are grappling with the aftermath of hill cutting and pathway destruction caused by road widening efforts. The expansion of the Bethura-Bori bypass into a 4-lane highway has led to the clearance of hillsides, disrupting the traditional pathways used by locals. The residents have called for accountability and mitigating measures to address the adverse effects on both human and ecological landscapes. Grow louder. Watch. आता सांग नाव सांगतो तुका माझे नाव सानिका संतोष गावडे माळशेवाड्यार रावता हांगा रस्तो फोडला आनी आमकां वयर चडपाक बीन जायना आमी ती दोरी बांदून मागीर वयर बीन चडटा देंवपाक त्रास जाता थोडी पडटाय बीन आनी तांकां कितले फावटी सांगलें सारकें करून दी म्हणून तेंच्यांनी दिवना पयली वाट आशिल्ली हांगा चडपाक बीन मेळटालें आतां सामकें फोडून उडयलें शेवाळें बीन घालून कितली घरां आसा कितली घरां 3 बीन घरां आसा वयर 3 घरां कितली लोक वाट तुमकां ही येवपाक वचपाक लोक रावता तशे खूब रावता येवपाक वचपाक गाडीच तुमकां हय येवपाक वचपाक वाटीच आसा चडशी आनी बेगीन मातशें करून दिया सारकें. Margao citizens lamented their woes over the dilapidated condition of the South Goa Development and Planning Authority building at Margao, where many government offices are located. 5 years have passed and the building elevator is still not repaired, forcing the senior citizens to use the stairs. Frustrated locals expressed their anger over lack of basic facilities like elevator, toilets and keeping the building clean. ह्या बिल्डिंगेक 2 लिफ्टां एक आरटीओ ऑफिसा कडेन वचपाचें आनी दुसरी जे पळय आसा हे टीसीपी ऑफिसा कडेन वचपाचें आनी ह्या लिफ्टाचो एक जादू जाता हांगा जेन्ना टीसीपी जे पळय ऑफिसरांची मिटींग आसता तेन्ना हे लिफ्ट चलता आनी जेन्ना मिटींग ना तेन्ना हे लिफ्ट बंद पडटा हांगा कितें तरी भागो आहा देंवचार आहा कोण आहा तो हांव सांगपा नकळो सांगपा म्हणजे सरकाराक 5 वर्सां जालीं हेय लिफ्ट चलना आनी तेंय लिफ्ट चलना आनी हे लिफ्ट हे वयली मजल्याचेर फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर थर्ड फ्लोर आनी फोर्थ फ्लोर प्रत्येक डिपार्टमेंटाची ऑफिसां आहा आयटीओ आसा एक्सायज आहा कमर्शियल टॅक्स आसा आनी एसपीडीची मेन ऑफिस हांगा आसा लोकांक आनी जाणटेल्यांक आनी स्पेशली सिनियर सिटीजनाक वयर वचपाक सामके त्रास जाता ते सरकारान पळोवन घेवचें आनी जाता तितले बेगीन हे रिपेर करचें अशी म्हगेली उर्वरीत कळवणी आहा. दुसरी गोष्ट रातचे पॅसेजींनी सगळे लोक येतात आनी मुट्टात तरेची हळशी करतात दीसभर घाण जाता हांगा लोकांक सकाळफुडें शॉप जर ओपन जर करतलो जर जालो जायत पयलीं वायपर घेवन ते सगळें मूत आहा तें काडचें पडटा आनी मागीर दुकान ओपन करचें पडटा
आनी हांगा विचारतलो कोण ना. आनी आज त्यान डर्टी जे पळय मार्केट जे पळय आहा तें हें ओसिया कॉम्प्लेक्स जे पळय जावन आहा तें आसा. सरकारान हाजेर विचार करचो आनी कितें म्हणटा तें सगळें करचें. ना जर जालें जायत आमकां रीट पेटिशन घालून ताची ऑक्युपन्सी कॅन्सल करची पडटली. हें हांव सुबेमाजार सांगता. आनी टॉयलेट जे पळय हांगा आसात टॉयलेट जे पळय आसात तातूंत तूं जर भितर जर गेलो जायत तूं परतून भायर सरचो ना. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. मुद्दम तुमी येवन पळय आख्खे टॉयलेट जे पळय आहा ते सगळे भरून व्हांवतात. भरून व्हांवता म्हणजे त्या टॉयलेटाक सेफ्टीक टँक ना. त्या टॉयलेटाचे सगळे पायप काडले आनी खडयां सोडिल्ले आहा. जेन्ना खडी भरता तेन्ना ते रिटर्न बॅक येता. अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आनी हांगा सामकी हळशीक बरे कोतान मनशांनी हांगा येवपाचो जागो न्ही हो. What happens here is there are two lifts in this building and there are offices, RTO, TCP and Excise department, and people have to suffer because these lifts are not working. There is one more lift there, it is not working for years, it is out of order for years, and this is working intermittently. Sometimes it is working for one day, if it is working one day, for another 1 month it is not working. So people are suffering here, they have to climb the steps for up to 4th floor. Senior citizens are also coming, but they have to suffer a lot because of this lift, and no authorities are taking action against this. So my request is to these authorities take action on this and see that and ensure that the lifts are in operation so that citizens may not suffer anymore. A multi-vehicular accident was reported at Dramapur on Thursday involving one car, 2 bikes and a mini goods tempo. Fortunately, no fatalities were reported, but 3 people sustained injuries. According to the car driver, a woman rider, without scanning the area, crossed the road, causing multiple vehicular accidents. The victims were shifted to the medical center for treatment, and immediately the police were called for conducting the Panchanama. स्कूटरवालो आसा पळय लेडीज ती मोदे आयले ते पळयले ना डायरेक्ट आयले हांव तेक वाचोवपाक गेलो ते मुकले आनी दुसरे रिक्षावाला सगळे हे जाले. तूं गाडी खंयची घेवन आशिल्लो? मागीर इंजर्ड बी कोण आहा? इंजर्ड म्हाका हाती लागले पळय आनी म्हणजे मिसेस आसा पळय ते आख्खे घुवड येवन हे जाली. आतां ते डॉक्टरा कडेन रिक्षावाल्या कितें जालां बी? त्याला पाया मातशें लागले आनी चेडवां त्या थोडा पाया लागले. बापूय आशिल्लो फाटीं आनी केटका आशिल्लो कांय जालेना. The dreadful condition of the scrapyards at San Jose de Areal Industrial Estate has left the estate in a bad condition. No proper management in dealing with the waste, as water is being accumulated in the scrapyard, posing a good place for mosquito breeding. The dry waste has also choked the drains, further preventing smooth flow of rainwater. Concerned activists have urged the government to take certain preventive measures to keep control on the spread of vector-borne diseases due to water stagnation. आणि शेड आहाय दोन्ही सायडीन शेड आहाय आनी फाटल्यानय शेड आहाय. आतां शेडीक स्क्रॅप यार्डान बंदवलो आहा. स्क्रॅप यार्ड बंदवलां आख्खें ओपन आहा. उदक बोलो आहा. हेजे पयलीं आमी डेंगू मलेरिया हे फेस केलो आहा हिंगा. दुसरें वॉटर ड्रेनेज पडे आहाय ह्यो ब्लॉक करून दवरलो आहाय. आनी फील्ड मॅनेजर आनी हेल्थ ऑफिसर कुडतोरीचो प्रमिला म्हणटी डॉक्टर येयल्ली आनी एक सांगलेलें 2 दिसां मदें क्लियर करया. मग 5 तारखेर जुनाचेर त्या दिसा वर्ल्ड एनवायरमेंट डे 2024 येवन तांकां सांगलेलें आनी तेणी सांगलेलें 2 दिसांनी हें कंप्लीट करताय म्हूण. आयज हिंगा इतलो कुडको आसा तो बिजनेस जाला. रोडार ते बिजनेस केले थिंगा आहाय. IDC आतां ऑफिसर जी फील्ड मॅनेजर आहा ताका सांगिल्लें यो IDC ऑफिस हिंगसान 100 मिटर्साची IDC ऑफिस आहा बट ती हिंग येयना IDC ऑफिस. हांव इतलें म्हणोन सोदितां हँड इन ग्लव्स आहाय काय हे सगळे हँड इन ग्लव्स आहाय काय वो लोकांक मरोन सोडा IDC. म्हाका हें कळोन जाय आसलोलें. आमगे गांवचो लोक आहा गांवचो लोक सफर जाला. आतां दुसरी गोश्ट जो कोण हिंगा हेल्थ मिनिस्टर आहा पळय तेणें येवन हिंग नोदर मारल्या बरो दिसत म्हाका. आनी हेल्थ मिनिस्टर तर पावना जाल्यार CM तूं तरी गांवां यो आर्याला आनी चोय हिंग कितें केलो आहा तेणी आख्खें हितू फोट सांगपाक जायना. तुमच्या माध्यमांतल्यान हें सगळ्यांक दिसती पडो आहा. 5 तारीख आनी आयज जाल्या 11 तारीख
जुनाची 1 तारीख 5 तारीख म्हळ्यार 6 दीस ऑलरेडी जाले 2 दिसा टायम दिलोलो तेणें काडना एवरी टायम सांगता बट एक ऑफिसर आहाय तेणी चिंतू जाय बाबा हें हिंग सारकें ना म्हूण परमिशन ना हिंग तर ते आयकनाय जाल्यार तेंगे लायट आनी उदक काट करे न्हू लिजाचे आहा म्हणल्यार लिजाचे कोण ओनर आहा तेगलीय काट करे केन्ना तरी निटायर येतले हें तो रिएक्शन घे आनी लोकांक सुसेग दियाय तुमगे तर हँड इन ग्लव्स आहाय तुमगे तर बोडसो बोताय जाल्यार ती बोडसो बोताय ती हाच्या पावत न्ही ती आमकां खबर ना हेजें मातशें एक्शन घेवचें अशें म्हाका दिसता. With authorities showing no seriousness towards the bad condition of the roads, residents of Gogol Housing Board continue to face hardship over the poor quality of roads. The roads are being dug for the laying of gas pipelines, but the workers left the roads with huge potholes and cracks. The roads have become more hazardous and locals have expressed fear of travelling through these roads. कितें डेव्हलपमेंट जाता लोकां खातीर सुविधा दितात आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना आनी आमकां खंयच्या इंडस्ट्री हावसा कडेन प्रॉब्लेम ना पण तांणी जर आमचो बरो रस्तो आशिल्लो फोडून बरो असो सोडून गेला जाल्यार ती सारकी गोश्ट न्ही दॅट इज नॉट करेक्ट तांणी काम केलां परत असो तशें घालपाक जाय असो तसो रस्तो घालपाक जाय एक तर 5 वर्सां जालीं आमचो भितरलो रस्तो जावंक ना आनी ताज्याय फुडें वचून जो आशिल्लो तोय सगळो This is not good logic, न्ही for some development you are destroying something. अशें जायना. So हे कोणाक तरी इन्फॉर्मेशन पावपाक जाय की अडानी गॅस पायपलायन घालतकीर हे आमची अवस्था अशी जाल्या रस्त्याची म्हणून आनी सगळें गोगाळाक जाला आमचे कडेन वर्स्ट आसा कारण आमचो सामको नॅरो आसा रस्तो खणला हे अडानी पायपलायन घालपा खातीर रस्तो खणिल्लो एक तर हांगा रस्ते केन्ना करूंकच ना गेल्या 5 वर्सां तातूंत ऑलरेडी रस्ते नॅरो आसा सारखे ना फोंडकुलां आसा आनी आतां खणून दवरल्या ते बी अडानीन पायपलायन घालपाक तांचें काम आशिल्लें खणला पायप घाला बरें आसा पण मागीर दे शूड मेक द रोड प्रॉपर न्ही की जसो आशिल्लो तसो करा आतां ज्या ऑफिशियल्सांनी तांकां हें परमिशन दिल्लें खणपाक मागीर तांची ड्युटी आसा न्ही पळोवपाक की तांणी रोड केला काय ना सारको खणटूकूर हे आयला तांच्या बरोबर कोण ऑफिशियल्स येना कोण सुपरविजन करना खणला वयल्या वयर माती घाल्या गेल्या आतां पावस पडला सगळी माती भितर वता गाड्यो वतना टायर भितर वता आनी स्कुटरीन आतां कोण केन्ना हांगा पडत कांयच सांगपाक येना कळला नंतर फाल्यां उदक भरतले ते आतां खबर आसल्या मनशाक कळटलें हांगा केलां नाजाल्यार कळना अशी बायक तेंतून वतले आनी म्हाका ते हाच्यान काडपाक बी म्हाका भंय दिसता कितें म्हाजे धाकटे आसा ते गाडयेचे फुडें रावल्ले आसता अशी प्रॉब्लेम आसतना इमिडिएट त्यांनी कितें करपाक ते केला त्यांनी सोल्युशन करपाक जाय ते आनी PWDचे काम न्ही तो दुसरो हांवें डामर घालतलो हांव काम करतलें अशी करपाक जायना सो त्यांनी कोणान केला पळय त्यांनी सोल्युशन घालपाक जाय सो सगळ्याचे गव्हर्मेंट अंडर येता म्हणून तेजें काम म्हाजें काम म्हणून त्यांनी अशेंच रावतात आनी त्रास लोकांक जाता सो आमी सगळं पे करतात टॅक्स पे करतात जाल्यार असले हे सिच्युएशन आमी हांगा उरचें पडटा सो हें सारकें केलें तितलें बरें असलें पावस स्टार्ट जाला ऑलरेडी जाल्यार करपाक शकता त्यांनी सारकें जाल्यार तितलें बेगीन केलें तितलें बरें म्हणून सारकें. Akshay Sports Club entered the semi-finals of the 9A-side football tournament organised by Sporting Club Virabat by defeating Eklate Football Club 3-1 and played at the St. Alex Church ground in Kutori on Wednesday. The match started on a fast pace and Eklate drew first blood through Vicky Cardozo in the 5th minute of the play by beating Chadu, the goalkeeper of Akshay. But the joy was short-lived as Akshay player Alroy was brought down outside the box and a free kick was awarded by a well-converted Nixon Karsania, beating the goalkeeper, and before half-time, Akshay scored through another goal through Alroy Gomish to make the score 2-1 at the lemon break. After resumption of second half, Eklate mounted pressure on Akshay and were close to finding an equalizer, but Joy Hilario shot out of target. On the other hand, Akshay inflated the lead through Nixon Castania, whose powerful left-footer from outside the box crashed into the net. In the injury time, Eklate got the opportunity to reduce the margin, but the goalkeeper and defence denied the chance to score till the final whistle. Elroy Gomish of Akshay Sports Club excelled on the field with accurate passing and assists and was declared man of the match. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and X. Take care and goodbye.